भाग. फ्रांसीस शावेराचें पयण आसियांत मिसांव. सगळ्यांक नमस्कार. आमच्या आदल्या भागांनी आमी दक्षिण भारतांतल्या शावेराच्या मिसांवाच्या वावराची सोद लायली. आयज आमी शावेराच्या जिविताच्या आनीक एक म्हत्वाच्या मुद्द्यार खोलायेन पावलां मारतात. आसियांतल्या वाठारांत मालाका आनी स्पायस जुंव्यार जुंव्या सारकिल्ल्या प्रदेशांत क्रिस्तांव धर्म शिंपडावंक ताका मेवलेलीं आव्हानां. शावेराच्या प्रवासान ताका आसियाच्या जिवन आनी विविधताय आशिल्ल्या वाठारांत पावयलो. ताच्या प्रवासान मालाका, सद्या मलेशियाचो एक भाग, आनी स्पायस जुंव्यार, सद्या इंडोनेशियाचो एक भाग, अशा रणनितीच्या थांबाचो आस्पाव आशिल्लो. आसियाच्या प्रवासाची हेतू. आसियांतल्या शावेराचें मिसांव म्हणल्यार क्रिस्तांव धर्माचो प्रचार चालू दवरप आनी ज्या क्रिस्तांव भावार्थ्यांक क्रिस्ती धर्म उक्तो जावंक ना त्या नव्या समाजा कडेन पावप. ताच्या भोंवडेचो घेत ह्या विंगोड विंगोड वाठारांनी लोकांची उपस्थिती स्थापन करपाचो आशिल्लो. मालाकान शावरेचीं पावलां. मालाका त्या काळांतलें म्हत्वाचें बंदरकार, संस्कृतायेचें वितळपाचें कुंड आनी व्यापाराचें केंद्र आशिल्लें. ह्या कॉस्मोपोलितान शहरांत शावेर पावल्या उपरांत थळाव्या लोकांक क्रिस्तांव धर्माची वळख करून दिवपाच्या ताच्या यत्नाची सुरवात जाली. क्रिस्तांव धर्म शिंपडावपाचीं आव्हानां. मालाकान क्रिस्तांव धर्म शिंपडावपाक शावेराक भोव आव्हानाक तोंड दिवचें पडलें. वेगवेगळ्या वांशीक आनी धर्मीक समजुतीचो आस्पाव आशिल्ल्या ह्या वाठारांतल्या विंगोड विंगोड लोकसंख्येन क्रिस्तांव संदेश पावोवपाक आनी लोकां मदीं मान्यताय मेळोवपाक म्हत्वाची आडमेळी आयिल्ल्यो. थळाव्या लोकां मदें मिसळ जावप. मलाकांतल्या विंगोड विंगोड समाजांतल्या संस्कृतीक आनी धर्मीक बारकाय समजून घेवपाक शावेरान स्वताक समर्पीत केलो. ताणें थळाव्या लोकां कडेन संवाद सादलो, क्रिस्तांव शिकोवण आनी थळाव्या चालीरिती मदलो फरक भरपाचो यत्न केलो. आदार आनी समजुतेचेर आदारिल्ले संबंद सोदले. स्पायस जुंव्याचेर भोंवडी. शावेराची भोंवडी स्पायस जुंव्याचेर चालूच उरली. हो वाठार गोरेज सैमीक रितीन वळखतात. व्यापारान संशोधनां आनी रणनितीचें म्हत्व. हांगासर ताका थळाव्या लोकांक क्रिस्तांव संदेश पावोवपाक अशीच आव्हानां मेळ्ळीं. दुसऱ्या दुसऱ्या संस्कृतीक आनी धर्मीक परंपरे मदें. स्पायस जुंव्यार मेवलोलीं आव्हानां. स्पायस जुंव्यार मेवलोलीं आव्हानां मलाकान मेवलोल्या आव्हानां सारकीच आशिल्लीं. ह्या प्रदेशाची संस्कृतीक विविधताय आनी खोलायेन रुजलोली धर्मीक परंपरा थळाव्या समाजांत क्रिस्तांव धर्माक मान्यताय दिवपाक आडमेळी निर्माण करताले. शावराची लवचिकता आनी दायज. आव्हानां आसून लेगीत शावेर आपल्या मिसांवाच्या वावरान लवचीक उरलो. ताच्या यत्नांक लागून जरी धर्मांतर जावंक नासलो तरी ह्या वाठारांनी निमाणें क्रिस्तांव धर्माची वाड जावपाची बुन्याद घाली आनी आसियान टिकपी दायज उरलो. मालाका आनी स्पायस जुंव्याचेर ताका संस्कृतीक नदरेन आनी धर्मीक नदरेन आव्हानांक फुडो करचो पडलो खरो, पूण ताच्या समर्पणा आनी लवचीकपण केल्लो वावर ह्या वाठारांनी एक दायज सोडलो जो काळा प्रमाणे टिंगून उरलो आनी वाडलो. ह्या एपिसोडा खातीर म्हज्या वांगडा तुमी आयलोल्या पासत तुमचे उपकार. येवपी एपिसोडांनी आमी शावेराच्या मिसांवाच्या प्रवासाचो आनी ताणें आपलें मिसांव चालू दवरतना हेर प्रदेशांनी मेळिल्ल्या आव्हानांचो आनी येसवीपणाचो आमी अभ्यास करतले. नव्या भागाक पळयत रावात, जंय आमी जपानांतल्या शावेराच्या मिसांवाचेर आनी त्या देशांत क्रिस्तांव समाज स्थापन करपाचें ताणें केल्लें यत्न सोदून काडटले.